ना आयज कितें जालें, आयज सांगपाचें म्हणल्यार आमी तुका खबर आहा न्हू, जेन्ना असेंब्लीक अनस्टार क्वेश्चन घातलो तो आमचो रेजिनाल्ड, आमचो कुडचणीचो एम एल ए, तेन्ना ताणें तेजो आन्सर असो मेळलो की कोर्ताली हांगासर एक डीप सी हांगा एक हें येता म्हण, जेटी येता म्हणटच ताका लागून इल्लोसो इश्यू जालो आनी हांवें मागीर डिस्कस करून हांव सीएमा कडेन उलयलो. सीएमान मागीर सांगलें ना तूं कांय भिवपा गरज ना अशें जायतें जालें. मागीर तेजे उपरांत मागीर हांवें सरपंचाकूय सांगलें, सरपंचान काडून आमी हें प्रेसूय घेतलो, तुमकां खबर तुमच्या माध्यमांतल्यान हांवें प्रेसूय घेतलो आनी तेजे उपरांत आमी सरपंचाक सांगून आयज आमी सगळे गांवच्या लोकांक, आमच्या ज्या वाड्याच्या लोकांक हांगासर आमी आयज आपयले आनीक हेचेर कितें आमी करपाक शकता हेचेर आयज बरी भासाभास जाल्ली आसा. आनी चडशे आमचे गांवच्या लोकांनी जे आयज एक असो मुद्दो येयलो की आमकां हिंगा आमकां जेटी जी आहा ती आमकां नाका अशें ऑलरेडी आमच्या लोकांनी ताका सांगलेलें आसा. म्हणटच ते डिपार्टमेंटाचे सगळे डिपार्टमेंटाचे आमचे हांगासर आहले, फिशरीज आहले, रिवर रेग्युलेशनाचे आहले, मागीर हे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आहले. म्हणटच आयज हांगासर तुमी पयलां आसतलें ही जेटी कितली आहा की ह्यो बोटयेक पळय अश्यो स्क्रॅप जाल्ले आसा. हांव नको कितें म्हणपाचें म्हाका खबर ना, हिंगा कितें तें कांय ना, आख्खी जेटी गेल्या, ही जेटीचे मेंटेनन्स ना काय ना. ओके, आतां आमी फायनल डिसिजन अशें घेतलां म्हणल्यार लोकांनी सगळे आमचे आयज म्हणल्यार कितें आमी ग्रामसभा सगळे डिसिजन घेवन जे कितें जाय वो नाका हाचेर आमी ग्रामसभा डिसिजन घेतले आनी उपरांत मागीर आमी डिपार्टमेंटाक कितें आहा तें आमी डिस्कस करतले. सध्या जे कंडिशन आसा, सध्या जे ऑपोजिशन आसा, तुमकां दिसता की लोकांक हो जेटी यूज जाताले, लोक यूज करताले, लोकल समाज? हांव तेंच विचारतालो कित्याक आमकां फर्स्ट टायम आमी सगळे म्हाका दिसता हांगासर आयज जो एकठांय जाला तो आमचो गांवचो लोक एकठांय जाला, थोडे फिशरमॅन. कित्याक आमकां पयले हांव जाय जाणां विचारतालो बाबा आमची लोकल कोण आहा काय म्हणून हिंगा, सो लोकल चडशे ना, थोडेशे एक दोग तीग जाण म्हाका दिसता. पूण हे कोण दुसरेच येवन हांगासर दवरता बोट्यो. म्हणटच हांव नको हाचेर कशें चलतालें तें आमकां खबर ना, पूण आयज आमकां एटलिस्ट तर आमचो आयज लोक सगळो येवन एकठांय जाल्लो आसा आनी हेचेर भासाभास आतां फुडें आमची चालू आसा आनी ग्रामसभा घेवन आमी कितें तरी डिसिजन घेतले. रॅम्प जाली, तुमकां दिसता की लोकल्साक जाय की नाका? ना, हो लोकला एक्चुअली पळय लोकांनी आयज ऑलरेडी डिसायड केला लोकांक नाका. तरी आसतना ताका मेंटेनन्स रिपेर कितें करता जाल्यार लोकांले डिमांड कितें, लोकां आमकां लोकला कितें बेनिफीट जाता जाल्यार लोकांक दिवचो अशी तेंगेली मागणी आसा. आनी रॅम्पा बद्दल? रॅम्पाचें देखून पळय आतां कितें म्हणटा ते रॅम्प आसा लोकांचे. म्हाका आतां सरपंच सांगताले बरो रॅम्पाचें देखून आमी पंचायतानूय ताका हें धाडलेलो, नोटीस धाडलो, पूण अजून पासून रॅम्प चालू आसा. लोकांचो एक डिमांड आसा रॅम्प देखून नाका अशें तेंगेलो लोकांचो सगळो डिमांड जाल्लो आसा. आणि एमएलए बाब एक उलयतना सांगलेले की 2014 वर्साक एक पंचायतीन एनओसी दिल्ली जेटी बांदता अशें म्हणटा. आतां सर हे डिपार्टमेंट म्हणटालो, पूण ताचेर म्हाकाय डिटेल सारकी खबर ना, तेजेर काडटा खबर काडटा.